नमस्कार. रामकृष्ण हरी माऊली. रामकृष्ण हरी. कसो आवाज येयलो म्हणटकीर कळटा की हॉलान आसात म्हणून आमचे माऊली वारकरी. आयज आमी हांगा जमल्यात ती आमची पुजा साळेरिया गांवांत विठ्ठल रखुमाई मंदिरात. ही पुजा जी आमी वारी करून येयले नंतर दर वर्षी प्रमाणे हांगा जाता त्या प्रमाणे ती जाल्ली आसा. आनी ह्या पावटी पयले फावट देणगी कुपनां म्हणजे डोनेशन कुपनां काडलेली, जाका पयलें इनाम 5 लाख कॅश प्रायज, दुसरें 3 लाख कॅश प्रायज, तिसरें 2 लाख कॅश प्रायज, चौथें 1 लाख कॅश प्रायज आनी 10 इनामां 10,000ची जी कॉन्सोलेशन प्रायजां, टोटल 12 लाख कॅश प्रायज जे आसात ती आयज दिवपाची आसात. आमी जी देणगी कुपनां छापल्यात ती 5,000 छापलेली. 500 रुपयान एक लॉटरी आसलेली. गोंयभर ह्यो लॉटरी काडलेले आसात, जाचें हे प्रक्षेपण जें आसा युट्यूबाचेर तुमकां ते पळोवपाक मेळटलें. आमच्या ग्रुपाचेर आमी घालतले. ते शिवाय हो बोर्ड जो आसा ताजेर ड्रॉ बरयतले आनी तुमच्या मोबायलाचेर म्हणजे लॉटरीचेर जो स्कॅन कोड आसा ताजेरय जर मारले, तुमी स्कॅनिंग जर केलें जाल्यार तो ड्रॉ तुमकां मेळटलो. जे कोणी कुपनां भायर भायर कोणाक दिल्ली आसात ती तांणी जर फोन केलो आमकां ड्रॉ जाय जाल्यार तो स्कॅन केल्यार तो ड्रॉ मेळटा. तर आयच्या ह्या कार्यक्रमा खातीर आमकां जे मुखेल सोयरे आसात तांकां आमी माचयेर घेतात आनी हांव विनंती करतां की गौरव नायक देसाय जे आसात, जे अध्यक्ष आसात ह्या संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी ट्रस्टाचे, जे दक्षिण गोवाचे जावन आसात, आनी तेन्ना आयचो जो ड्रॉ आसा तो आमी सुरवात करपाचे आसात. सद्याक आमचे मदीं मानीस जे आसात तांची वळख माचयेर जातलीच. आषाढी एकादशीच्या निमतान ह्यो देणगी कुपनां काडल्यात आनी त्या प्रमाणे आमी आयज ताजो हो निकाल करतात तुमच्या सगळ्यांच्या सामकारा. हांगा 4 कळशे दवरलेले आसात जाची विस्तृत वळेरी ड्रॉ कसो जातलो आनी कशा पद्दतीन जातलो ह्या ड्रॉआ भितर कशें सेटींग जायना, कारण तें तुमकां सांगपाचें आसा. फक्त आमचे बुदवंत येतात त्या खातीर मातसो हांव उलयतां चड वेळ, कारण ऑलरेडी रिकॉर्डिंग सुरवात जाल्ली आसा. त्या खातीर हें उलोवप हें जाणून बसून उलयना, तुमकां बेजार हाडपाक उलयना. तर त्या खातीर ती 5 मिनटां काडपा खातीर हांव उलयतां. सगळे वारकरी माऊली तुमी 15 दीस, तुमी म्हणजे हांवूय आसा तातूंत, 15 दीस आमी वारी केली आनी वारी बरे तरेन जाली. हातूंत कसलोच आमकां दुबाव ना. पूण थोडे कडेन आमकां रावपा खातीर जे कितें अडी अडचण आसा ती ह्या फावटी क्लियर करतले अशें आमचे अध्यक्ष आनी जी कमिटी आसा तांच्यांनी कळीत केल्लें आसा. म्हणजे दोन कडेन काय एक कडेन तशेंच कितें प्रॉब्लेम आसा, बाकी कांय ना. ती ह्या फावटी पयलीं वचोन ते सगळे क्लियर जावपाचें आसा. 125 वारकरी हांगच्यान गेल्ले जे तारीर थंयच्यान सुरवात जाल्ली 9 तारखेक, 9 जुलयाक, आनी 23 तारखेक आमी पंढरपुराक पावले. 24 तारखेक एक दीस आमकां रेस्ट आशिल्ली 24 तारखेक, आनी 25 तारखेक आषाढी एकादशी करून आमी त्या दिसा रातच्यो 3 बशी करून भायर सरले आनी 26 तारखेक सकाळीं आमी पावल्ले आसात. आयच्या ह्या कार्यक्रमा खातीर आमकां मुखेल सोयरे जे आसात कविराज नायक गांवकर, जे सेक्रेटरी आसात, गॅजेटेड ऑफिसर आसात, द गोवा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस लायव्ह स्टॉक मार्केटिंग बोर्ड, आर्लें राया सालसेत. हे गॅजेटेड ऑफिसर कित्याक काडटात तर तांच्या सामकाराक आमी हो निकाल काडटात हें कळीत जावपाक जाय. कारण जेन्ना ड्रॉ जातलो तेन्ना आमच्या लेटर हेडीचेर तो आमी बरयतले आनी तांचे सिग्नेचरी आसतले जे हांगा ड्रॉआ खातीर हाजीर आसतले. त्या खातीर आमी हे गॅजेटेड ऑफिसर आपयतात. तशेंच सुनील पागी जे प्रेजिडेंट आसात ह्या देवस्थान विठ्ठल रखुमाई देवस्थान समितीचे, ते माचयेर आसतले. तशेंच शाणू पागी जे बुदवंत आसात ते हांगा माचयेर आसतले. आनी तांच्या सांगाताक आमचे गौरव नायक देसाय जे प्रेजिडेंट आसात ह्या संत ज्ञानेश्वर वारकरी माऊली ट्रस्टाचे दक्षिण गोंयचे. तर हांव तांचे लागीं मागतां की तांणी मानिस्ताक घेवन माचयेर येवचें. आमचे गौरव देसाय हांचे लागीं मागतां की आमचे जे मानीस आसा ताका माचयेर घेवन येवचें. जेन्ना माचयेर मानीस येतात तेन्ना ताळयो मारप हें तुमचें कर्तव्य.
ताळयो मार म्हणून सांगपाक पडपाक जायना. ताळयो मारल्यार 3 गजाल येतात. एक म्हणजे काळजाचें दुयेंत जें आसा तें पयस जाता, कित्याक हाताचे पॉयंट एक्युप्रेशर जे आसा ते प्रेस जातात आनी ताळयो मारल्यार काळजाचें दुयेंस पयस जाता अशें हांव सांगना, दोतोर सांगता. दोतोरान सांगलें तें हांवें तुमकां सांगलां. तुमी म्हणशा हांव कोण व्हडलो काय म्हणून. तर तें एक जालें. दुसरी गजाल म्हणजे माचयेर जे मानेस येतात तांकां बरें दिसता की तांच्या खातीर ताळयो मारल्यो. तिसरी गजाल म्हणजे आडे कडेक मच्छर जर भोंवता तुमकां घास मारपाक जाल्यार ते मारपाचे भंयान तुमचे सायडीक येनात म्हणून ताळयो मारच्यो. मोठ्यान ताळयो मारात. शाबाश. तर आजच्या कार्यक्रमाक आमी सुरवात करुया. ड्रॉ कशा पद्दतीन जातलो हें मागीर सांगता. पयलीं मान जो आसा तो आमच्या अध्यक्षाचो स्वागत करपाचो. मातशे वयले मानीस आनी तुमी वारकरी माऊली तशेंच गांवचे नागरीक हांचें स्वागत करपाचो मान आमच्या अध्यक्षाचो आसा. तेन्ना तुवें स्वागत आनी प्रास्तावीक करचें, ज्या वारी बद्दल 2 शब्द सांगचे. हॅलो, रामकृष्ण हरी माऊली. भोला पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल, श्री ज्ञानदेव तुकाराम, पंढरीनाथ भगवान की जय. श्री संत ज्ञानेश्वर महाराज की जय. जगद्गुरु संत श्रेष्ठ तुकाराम महाराज की जय. श्री ज्ञानदेव तुकाराम. रामकृष्ण हरी. वारी म्हणली आणि वारकरी म्हणले की गजर गायले शिवाय वारीची सुरवात जायना आणि तो वारकरी सोबना. तेका लागून पयली गजर घालून सुरवात केला. रामकृष्ण हरी. गेली 5 वर्सां श्री संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी ट्रस्ट दक्षिण गोवा वारी आयोजीत करता आणि तुमचे सारखे खूब वारकरी ह्या वारींतल्यान आपली वारी संपन्न करता. तेन्ना वारी सुरवात करतना खूब गोश्टीची गरज आसता. खूब गोश्टीची गरज आसता आनी हातभारय माऊली खूब जाण लायता आमकां. तेन्ना आमी जे माऊलींनी आमकां वारी खातीर हातभार लायला तेंचो हांव मनपूर्वक आभारी आसा. तशेंच आज आमच्या माचयेर आसा साळेरी देवालयाचे अध्यक्ष सुनील पागी, तशेंच एग्रीकल्चर ऑफिसर आसा आमच्या वांगडा कविराज नायक गांवकर. हांव तेंच्याय मना पासून स्वागत करता. कित्याक माऊलीक एकूचदा फोन केल्लो, माऊलीन म्हणलें की कविराज माऊलीन शुअर आपूण पावलो म्हूण. तर आपलें काम सगळें सोडून माऊलीच्या सेवे खातीर हजर रावले. तेन्ना तेंची सेवा हिवूय माऊलीच्या चरणी रुजू जावची आनीक तेंचे सगळें बरें जावचें म्हणून हांव माऊली कडेन सगळे वारकऱ्याच्या वतीन मागता. रामकृष्ण हरी. 2018 वारीची स्थापना जाल्ली. वारीची स्थापना जावन मागीर रोखडेंच कोवीड येयलें. कोवीड येयल्ल्या कारणान वारीची सुरवात जाली ना आनी मागीर रोखडेंच 2022 वारीची सुरवात जाली आनी अशें करून करून 1, 2, 3 आनी हो 5वी वारी यशस्वीपणे संपन्न जाली. सगळे माऊलीचे हांव आभारी आसा. आनीक फुडली वारी आमची ही अशीच सक्सेसफूल जावची आनी माऊली ती करून घेतलो हें म्हाका खबर आसा. अशी हांव आस बाळगिता आनी चड वेळ घेयनासतना हांव फुडलो कार्यक्रमाक कंटिन्यू कर म्हणून सांगता. रामकृष्ण हरी. रामकृष्ण हरी. तर आमच्या अध्यक्षान स्वागत आणि प्रास्ताविक केल्लें आसा. आमचे मदीं देवस्थान समितीचे सुनील पागी जे अध्यक्ष आसात ते आसात. ह्या देवस्थाना वरवीं तुमी ह्या आमच्या वारकऱ्यांची बरी सेवा दिल्ली आसा. सर तुमचे लागीं मागता की 2 शुभेच्छा तुमी दिवच्यो. आमचे अध्यक्ष माऊली तुमी 2 उतरां सांगची. तो गौरव. रामकृष्ण हरी. श्री विठ्ठल रखुमाई देवाक नमस्कार करता. थळावे श्री बेताळ श्री कपलेश्वराक नमस्कार करता आनी पंचग्राम देवा सगळ्यांक नमस्कार करता. आनी आयच्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं उपस्थित आसा गांवचे आमचे फळदार श्री प्रकाश पागी,
बुधवंत पावलिना श्री शाणुपागी आणीक ॲग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर श्रीमान आमचे मदीं बसले आसा. तशेंच संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी माऊली दक्षिण गोवा हांचे सगळे पदाधिकारी हिंगा उपस्थित आसा. आनी ह्या वेळाचेर शुभ दिन शुभ कार्य पंढरपूरची वारी अखंडपणान तुमी चलोन वचपाची वारी काणकोण साकून पंढरपूर पर्यंत 2019 सुरवात जाली. 2019 सुरवात जाली आनी आज पर्यंत हे सुखरूप आनी पांडुरंगाच्या आशिर्वादान बरे तरेन वयता. सुखरूप आमी परत पांडुरंगाच्या आशिर्वादान आपआपले घर पावता. आनी हे पावत आसतना जो भक्तिमय वातावरण प्रत्येकाच्या आंगाक तयार जाता आनी ही संस्कृती प्रधान जी आसा संस्कृती प्रधान जी आसा आमची ह्या हिंदुस्थानाची हे अखंडपणान चालू दवरपाचें आमी सगळे भाग्यवान आसा. आनी ही अशीच वारी चालू उरची चालू दवरची आनी तुमकां सदांच पांडुरंगाचो आशिर्वाद आसतलो विठ्ठल रखुमाईचो आशिर्वाद आसतलो. आनी ह्या वेळाचेर हांव चड आनी उलयना की सगळ्यांक तुमकां शुभेच्छा दिता धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. प्रकाश सर तुमची 2 शुभेच्छा. ओके तर तांणी सांगला की पयलींच वेळ जाल्लो आसा तांचे शुभेच्छा आमकां पावल्यात अशें म्हणून तांकां आमी ताळयो मारुया. तांचे 2 उतरां जाल्ले आसा. आतां आमचे मुखेल सोयरे कविराज सर तुमची 2 उतरां जावपाक जाय. रामकृष्ण माऊली. सर्वप्रथम थळावयले देवाक नमन करता आणि तुमकां प्रत्येक जे वारकरी जे आयज म्हाका दिसता ह्या वारीची सांगता जाता बरोबर न्ही. सो सर्वप्रथम तुमकां सगळ्यांक नमन. कारण म्हाका खबर नाशिल्लें म्हाका अचानक गौरव माऊलीचो फोन येयलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो की अशें अशें आसा. हांव म्हणलें मुद्दाम पावतलो. म्हाजी इच्छा आसा वारी करची पूण पळोवया केन्ना जातली म्हाकाय खबर ना पूण खूब इच्छा आसा म्हाजी. आनी सर्वप्रथम एक प्रपंच करता करता जो कोण परमार्थ गाठता तीही शिकवण आसा ही वारी सांगता. आनी खंयची जात धर्म कसलेंच पद न आसता सगळें एक मिश्रण जाता आनी प्रत्येक मनीस भावविभोर जावन जी वारी करतात तेकाच तेज्या आंगानच एक दैवत आसा. पांडुरंग दुसरे कडेन ना तर पांडुरंग तुमची प्रत्येका मदीं आसा आनी प्रत्येका मदीं देवाक पळोवपाची ही जी भावना आसा ती वारी सांगता. बारीक बारीक नदी अश्यो आमच्यो वारीच्या रुपान वता आनी एक मोठो समुद्र तयार जाता पंढरपुरान. तर सगळ्याक परत एकदां खूब खूब पांडुरंगाक नमन करता. तशेंच तुमकां म्हाजे मुखार सगळे देवूच आसा अशें मानता. आनी ह्या पामराक तुमी ही संदी दिली ह्या घटनेचो पायी केलो म्हणून खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. आव्हानां खूब येतली येणाऱ्या काळान पूण जी कमिटी जो प्रत्येक घटक ह्या वारीचो आसा स्पेशली तुमचे प्रेसिडेंट हे म्हाजे शेजारी आसा आनी म्हाका खूब आनंद आनी खूब उमेद तशीच एक उर्जा येता त्या मनशाक पळोवन की देव तेज्या हातान हे सगळें काम करून घेता आनी यशस्वीपणे ही वारी दिवसेन दिवस तेजी प्रचिती वाडटा. देवा मदीं भक्ती लोकां मदीं देवा बद्दल खूब भक्ती वाडत आसा प्रपंच वाडत आसा. ह्या कलियुगान देवा शिवाय देवा नांवा शिवाय दुसरें कांयच गत्यंतर ना. सो परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हाका ह्या घटनेचो पायी केलो म्हणून खूब खूब धन्यवाद. थँक्यू. तर आता आमी ड्रॉ खातीर सुरवात करतात. ड्रॉ जो आसा हांगा 0 to 9 हो कळसो आसा. 0 to 9 हे नंबर आमी तुमकां दाखयतले. हांगा 1 to 5 हरशीं हो 6 नंबर जे पयलीं आमी ड्रॉ केल्लो ताच्या खातीर आसा म्हणजे तो कित्याक 1 to 5 बरयला तें सांगता. आनी हांगा 0 to 9. ओके ओके तो हांगा येतलो. ओके तर हांगा हे नंबर आसात. हे नंबर हे चारय मानीस तुमकां दाखयतले आनी त्या कळशान घालतले. कळशा भितर आनी नंबर ना खंयच्याच हे तुमकां हांगा कळटा
कित्याक ना जाल्यार तो कळटा आशिल्लो भितर. तर हांगा ह्या पयल्या कळशान 1 ते 5 नंबर आसतले. 1 ते 5 ह्या पयल्या कळशान. दुसऱ्या कळशान 0 to 9 0 ते 9 नंबर. तिसऱ्या कळशान 0 to 9 म्हणजे 0 ते 9 आणि चौथ्या कळशान 0 to 9. आमी ज्यो लॉटरी छापल्यात त्यो 1000 हो पयलो नंबर आसा 1000 आणि लास्ट नंबर जो आसा 5999 म्हणजे 5000 सर्ती जाल्यो कित्याक पयल्यो 1000 सोडले जाल्यार 5999. आतां पयलो नंबर येतलो जाल्यार कसो येतलो. हांगा जर 1 येयलो हांगच्यान 000 येयलो जाल्यार 1000 नंबर येवपाक शकता. आनी ताज्या नंतर लास्ट नंबर कसो येतलो तर हांगा 5 येयलो हांगा 9 येयलो 9 5999. तेजे भायर आनी तेजे वयरय नंबर येवपाक शकना तेजे सकयलय येवपाक शकना. आतां समजा एक नंबर पयलो काडलो खंयचो एक 2595 नंबर काडलो आनी ताका कॉन्सोलेशन प्रायज लागलें 2595 धरया समजा ताका कॉन्सोलेशन 10,000 प्रायज लागलें जाल्यार तो नंबर ह्या पद्दतीन परत येवपाक शकता. हें क्लियर करता. तो नंबर बाय को इन्सिडन्स येवपाक शकता. आयज मेरेन हांवें कितलेशे ड्रॉ केल्या आजून येवना. पूण जर ताका समजा दुसरें प्रायज परत त्याच नंबराक गेलें जाल्यार तें प्रायज ताका ना तर ताका कॉन्सोलेशन जें पयलें प्रायज आसा तेच मेळटलें. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय कारण हें लायव्ह रिकॉर्डिंग आसा. ह्या पद्दतीन चुकोवन लाखांत एक पावटी म्हणटा तसोच तो नंबर येवपाक शकता. बाकी हांगा कसलेंच येना. एकच लॉटरीक एकच प्रायज जें पयलें येतलें तें. एका लॉटरीक 2 आसचें ना. ओके. तर ह्या पद्दतीन हे ड्रॉ जावपाचें आसा. आतां पयले जे ड्रॉ काडटले आमी ते पयलीं 10 कॉन्सोलेशन प्रायजां काडटले जे मानीस आसात माचयेर ते काडटले आनी पयलें दुसरें तिसरें चवथें तुमच्या मदल्यान हे कळशे घुंवतले आनी तुमी काडटले. म्हणजे हांगा सेटींग जावपाचो प्रश्न ना. जर कोणाकय दिसता की आपूण ह्या ड्रॉ पद्दतीन आपूण नंबर आपल्यालो 4 मनीस हाडून काडून दाखयता जाल्यार हांव चॅलेंज घेता की तुमकां जर तुमी 4 नंबर काडून तुमच्या बॉल्सान जी लॉटरी आसा ती लोकांक दाखोवपाची नंबर सांगपाचो आनी ह्या पद्दतीन हो ड्रॉ आमी करतात तो काडून दाखोवपाचो नंबर 1 लाख म्हाजे कडल्यान तुमकां प्रायज डायरेक्ट आतां ह्या स्पॉटार. आनी जर तुमच्यांनी जालें ना जाल्यार तुमचे 1 लाख आमच्या संत ज्ञानेश्वर माऊली वारकरी ट्रस्टाक वयतले. कोणी जर चॅलेंज घेवपाक सोदता जाल्यार तांच्यांनी घेवपाक जाता. समजा आतां जर कोण घेयना जाल्यार हेजें लायव्ह रिकॉर्डिंग आसा. तुमी मागीर सुद्दां केन्नाय म्हाजे कडेन ही चॅलेंज करपाक येता कारण ह्या पद्दतीन हो ड्रॉ जो आसा तो पुरायपणान पारदर्शक आसा. हेंच म्हाका सांगपाचें आसा की हांगा सेटींग म्हणटें जायना. तेन्ना आमी काडटा आसतना पयलीं कॉन्सोलेशन प्रायजां काडटले 10,000ची 10 इनामां जी ह्या माचयेर बसल्यात तेंच्यांनी फास्ट काडपाची कित्याक चड टायम वयतलो म्हणून ते काडटले आनी 5 लाख 3 लाख 2 लाख 1 लाख तुमचे मदीं हे कळशे भोंवतले आनी तुमी काडटले. ओके. आनी कितें कोणाकय डावट आसा जाल्यार तो क्लियर करचो. हांव तुमकां क्लियर करून दितां. ड्रॉ काडुया. आवाज येना. काडुया. रामकृष्ण हरी. चारय मनीस उबे रावात. हो आमचो मनीस तुमी 4 जाण रावात. बुधवंत सर तुमी. ओके. आतां हे नंबर जे आसात हेजे फाटल्यान धाकणें आसा. ओके. तुमी हे 3 नंबर पयलीं घालपाचे. हो तो 0 पयलीं घेयात तुमी तिगाय जाण घेयात 0. न्हय तूं हो घे. हो तुजो तो तेंकां तो तेंचो तुमी हो घेयात 0. लोकांक दाखयात. लोकांक दोकांक दाखयात. लोकां वटेच्यान दाखयात. सर असो ते लोकांक दाखोवपाक. अरे आतां येना ना. आतां ते धाकणे लायात. हे ते धाकणे घट लावपाचें भितर घालपाचो कळशान घालपाचो. ओके. भितर कळशां. ओके. आतां तुमी एक घेयात. तुमी सगळे एक घेयात तो नंबर 1 तुमी घेयात. हो लोकांक दाखयात. तुमचो सर तुमचो तुमी घेयात 1 तुमचो 1 लोकांक दाखयात 1. ओके. 1 धाकणे लायात. धाकणे लावपाचें घट धाकणे लावपाचें भितर घालपाचो. ताजे फाटल्यान 2 नंबर 2 दाखयात. पयल्यान लोकांक 2 दाखोवपाचो. सर 2 घेयात. 2 हय 2. ओके. 2 धाकणे लाय. 2 राव हेंकां घेवन यो मातशें राव. हे मातशें लाय तूं धाकणे लाय. जालें घाल. घे 3 दाखय. घे लोकांक दाखय 3. ओके. 3 धाकणे लायात. धाकणे लायन भितर घाल 3. आतां हो 4 नंबर जो आसा तो शेणला म्हणून तो पेनान घातला कारण तेजे फाटल्यान जो आसा तो नंबर शेणलेलो आसा आनी तो सो म्हणटकीर 4 तुमी लक्षांत दवरात. तो 4 पेनान बरयल्लो आसा. घे लोकांक दाखय आनी घाल
ओके दाब 5 भितर घाल तुमचे तुमचे त्याच कळशान घालात हां नंबर दुसरी कळशान घाल नाकात 5 घे 5 दाखणे लाय 5 ओके तुम्ही स आता तुमकां तिंका काही काम आसा स तुम्ही घालात तुमचो जालो 6 आता स पळयात पोना 6 म्हणून बरयल्लें आसा कित्याक परतो केल्यार तो 9 जाता तुम्ही ड्रॉ काडटा आसतना लक्षांत दवरात 6 काय 9 ते पळयात पोना बरयल्लें आसा आनी 9चे पोना NINE 9 म्हणून बरयल्लें आसा स घालात भितर 7 ओके 7 8 ओके आणि 9 जो आसा 9 म्हणून पोनो बरयल्ले आसा म्हणटकीर तो परतो गेल्यार 6 असो दिसचो ना ओके येस ओके आतां तुमी वयर हात धरपाचो कळशे बरें हालोवपाचे आरते परते हात धर आरते परते करात सामकें आरते परते हां ओके तर आतां आमी पयलें इनाम 10,000चें जे 10वें कॉन्सोलेशन प्रायज काडटात सर तुमी हजारांतल्यान तुमी नंबर काडटले शेकड्यांतल्यान तुमी दशकांतल्यान तुमी लास्ट तुमी पयलो नंबर काडपाचो हात घालून काडपाचो भितर पळोवप ना काडपाचो सर तुमी काडात येस तुमी काडात एक नंबर काडात हो 10 ओपन कर आनी लोकांक दाखय डायरेक्ट ओपन कर कॉन्सोलेशन प्रायज येस कितले येला 1082 1082 1082 हाका 10,000चें 10वें प्रायज मोठ्यान ताळे जावपाक ह्या प्रायजा खातीर ओके परत धाकणे लावपाचें भितर घालपाचें धाकणे लायात परत त्याच कशें घालत हय गौरव हांग बरें ड्रॉ बरें मागीर सायन घेवया ते बसून बरें ओके भितर घातलो ह्याच कशें घालपाचो ओके परत हालोवपाचें कशें आरते परते सामकें फूल हालोवपाचें येस दहा हजार कॉन्सोलेशन सगळी 10,000चीच आसात ना सकयल्यानच न्ही कॉन्सोलेशन म्हणटा सकयल्यान ना तशें कांय ना पण बरें सकयल्यान बरें ओके सकयल्यान बरें एक्चुली तें 10,000 न्ही तें ओके काडात नंबर हें 9वें कॉन्सोलेशन 10,000 उगडपाचो राव हजारांतले नंबर पयलीं पळोवया 4 हजारांतले नंबर 4 1 3 4 वाव नंबर बरयला 4 1 3 4 4134 4134 धाकणे लायात परत भितर घालात बरयलो 4 तुमी बरयत ह्या राजदत्त मौली कॉन्सोलेशन 8वें 10,000चें येस तुमी पयले हजारांतल्यान शेकड्यांतल्यान दशकांतल्यान आनी लास्ट डिजीट येस परत 4 येयला 4,000 येस 4 7 7 8 वा 4,778 4,778 भितर घालात येस प्रत्येक वाटेक असो अर्थ भरतो असो म्हणजे ते मिक्स जावनी ओके 7वें न्ही संतोष माऊली 7वें कॉन्सोलेशन 2,000तल्यान 2034 2034 हाका 7वें कॉन्सोलेशन 10,000चें भितर घालात सांग राव मरे ओके हजारांतले नंबर येस हजारांतले नंबर येता राव 1000 पयली न्ही तो परतो हा 6 कितें तुमचो नंबर ना काड 4 6 पोनो 6 बरयलो 4 6 2 5 4,000 2,944 पाचवें कॉन्सोलेशन प्राइज 10,000
वन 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 येतो अरे बोया वन वन टू तसं दाखय मसो अगं दाखय 1124 1124 भितर घालत 1124 किती उरल्या 2 उरल्या ओके 2 कॉन्सोलेशन उरल्या तीन हजार 303 कितलो 3 अरे वा 3033 3033 आता फर्स्ट कॉन्सोलेशन फर्स्ट ओके येस कितलेलो 2 अरे वा बेस्ट नंबर 2442 2442 ओके भितर घाल आणि आता तुम्ही काडप ना आता जे प्राइज आसा ती लोकां कडल्यान काडुया तेन्ना हो कळसो तुमी सांबाळपाचो हो मिक्स करप ना हो कळसो मातसो तूं घेवन चल आणि कोण आसा आमचे कोण आसा यो आणि 3 जाण जाय म्हाका आमचे वारकरी मावली ना थंय काडपा लोकां मदीं भुरग्यांनी ते कळशी घेवन वचपा जाय मिक्स जावपा जाय बाबू हो तो कळसो नंबर तो तितूकूच वचपा जाय तो चेंज जावपाय ना हेजे प्रॉब्लेम ना तर रा बाबू राव बरोबर जाला आनी एकटो ना कोण येवचे ना तशें या घे 4 जाण तुमी हांगा येतात कोण जाल्यार हांगाच काडुया यो 4 जाण येयात मातशें दी तांकां दी या बेगीन या टायम काड नाका 4 जाण कोण येयात पयले येत शाबाश दिलेश सांबारी येस तूं यो 2 आनी कोण आसा यो हां 2 भुरगे जाले 2 ओके यो जाले बाबू तूं एक मागीर यो एकटो मागीर यो जाले 4 जाले येस रा ते मागीर जाले 4 जाले मागीर फुडलो नंबर आता नंबर येतलो चौथे प्राइज 1 लाखाचे काड हो कसो तूं थंय काड थंय चल आनी दाखय बाबू ते हे तुजो काड हे तो तेका दी नंबर दाखय ओके तूं हांगा राव असो राव दिलेश बाबू हांगा राव हां 3 बाबू कितलो 3 4 लास्ट बाबूल दाखय 3 4 6 जाणा 6 जाल्यार पळय कोण बरयल्लो आसा 9 तो 9 त्या खातीर तो बरयला 3 सारको कॅमेराचेर धर 3 राव धापनाका येन्ना धर म्हण तो थंय तेजे कडेन दी तुमी पागोंदळ करनाका तो तेजे कडेन दी नंबर दी तुमी सायडीर रावात त्या कॅमेराचेर येवपा जाय 3 असो धर 3 4 9 हाका 1 लाखाचें इनाम 3349 1 लाखाचें आतां घाला ते भितर घाल बाबू कडल्यान घे आनी तूं भितर घाल ओके चौथे प्राइज आनी 4 जाण येयात बेगीन आतां हां बाय यो आनी तो उदोचो भुरगो तूं यो रे बाबू यो आनी एकटो भुरगो कोण आसा तुमी दोगां येयात ओके बाय हांगा रावात आनी एकटे बाय जाय बाय घेव बाबू यो ना बाय तूं थंय चल हां तूं राव मातशें मागीर फुडले खेपे बाय हांगा यो तूं थंय चल थंय हांगा राव हां जालें बाय हां दवर राव ह्या कळशांतलें तुवें काडपाचें तुवें ह्या कळशांतलो काडपाचो बाय तुवें हितूंतलें काडपाचें तूं हितूंतलें तूं हांगाच राव हां मागीर जाय पडटलें यो तूं हांगा यो पयलीं राव तूं पयलीं नाका काड हितूंतलो काड आले कळसा आले बरं आले हां काड चल बाय तूं तितलो काड हांगा यो तूं उगड आनी लोकांक दाखय तूं तितूंतलो काड सेकेंड हां ते बाबू तूं थंयचो काड हो पळय तो काड आनी त्या बायक थंयचो काड बालाय उगड आनी लोकांक दाखय असो धर 5 च्या बाय 5000 येला तिसरे प्राइज असो धर 9 तो 9 5 9 असो धर हां 5977 बेस्ट नंबर येला 5977 5977 तो काडून मातशें भितर घाल गुड दी हो हितूनच घालपाचो हां हो चेंज करप ना हां ते कितले प्राइज आतां काडले थर्ड कितले ते 2 लाख न्ही 2 लाख जो नंबर काडला यो बाय यो तूं तुमी चलात आनी कोण 3 जाण येयात आनी 3 जाण बेगीन फास्ट यो बाबू यो आनी 2 जाण बेगीन आतां 3 लाखाचे प्राइज सेकंड प्राइज
आनी दोग जाण हे कोणा व्हडले व्हडले जाले व्हडले तशें कांय ना उमेद जाले येत बेगीन टायम काडप ना यो यो राजदत्त यो कांय ना यो ये रे बाबू यो हय बाय तूं हांगा राव तूं थंय राव ते आडच्यान राव बाबू तूं हांगा यो तूं हितूंतलो काड आं परत हितून घालपा येता आं तूं तितूंतलो काडपाचो बाय तूं हितूंतलो काडपाचो ओके 3 लाखा खातीर प्रायज येता हजारांतले नंबर राजदत्त माऊली तो तितूंतलो काड बाय तूं काड रामकृष्ण हरी बाबू तूं थंयच्यान काड ओके 1 शाबाश 1 तसोच दूर 1 काड 7 1 7 बाय कितलो 174 4 वा 1744 1744 हाका 3 लाखाचें इनाम गेल्लें आसा 3 लाख हाका पावल्ले आसा घाल भितर आनी आतां पयलो नंबर जो आसा तो आमचे बुधवंत तशेंच सर आनी आमचे देवस्थान समिती आनी प्रकाश सर काडटले चला तुमी सकयल चला पयलें प्रायज आमचे मानेस काडटले आतां ओके सर बरें आलेयात आरते परते भितर हात घालून जाले भितर हात घालून आलेयात आनी राव नंबर येना काडनाकात आमी गजर घेऊया 5 लाखाचो मानकरी कोण जातो पळया बोला पुंडलिक वरद श्री ज्ञानदेव पंढरनाथ भगवान की श्री संत ज्ञानेश्वर महाराज की जगद्गुरु संत श्रेष्ठ तुकाराम महाराज की श्री ज्ञानदेव तुकाराम रामकृष्ण हरी पळया 5 लाख हजारांतल्या नंबर येता कितलो येलो 1 शाबाश असो तर 1 6 न्ही तो कोणा 6 बरयलो 1 6 8 5 तसो तर 1685 हाका 5 लाखाचें इनाम गेल्लेलें आसा ताळी लावपा जाय रामकृष्ण हरी भितर घालात तर अशा पद्दतीन हो ड्रॉ जो आसा तो ड्रॉ एक मातसो करमली हांगे ड्रॉ तेजेर घेवन हांगा दवर कोणाक ड्रॉ जाय सद्याक फोटो मारून घेवपाक जाता आमी तो आमच्या ग्रुपाचेर घालतले ते शिवाय हे जे लायव्ह जे आसा ते वायफाय ज्या जाग्यार आसा थंय व्हरून आमी ते कनेक्ट करतले आनी ग्रुपार घालतले म्हणटकीर मागीर तुमकां तुमच्या मोबायलाचेर पळोवपाक मेळटलें सर बसून घेयात सर बसून घेयात आनी तो ड्रॉ जो बरयला ती तेंची सायन घेवपाक जाय चौगांची तेंची नांवां घाल यो तुज्या वयर चौगांची नांवां घाल आनी सायन घे सकयल हांगा नांव घाल सगळ्यांची 4 जाणांची आनी सायन घे तेंचे मुखार तो काडला ओके तर जे फॉर्मेलिटी आसात जे मानीस आसात तांच्या मुखार हो ड्रॉ काडला आनी तो ड्रॉ आमच्या लेटर हेडीचेर बरयला त्या प्रमाणे तांची सिग्नेचर तेंच्या मुखार तो काडलेलो आसा हें प्रूव जावपाक जाय आमचे कडेन तो डॉक्युमेंट उरपाक जाय त्या खातीर तांचे सिग्नेचर ज्यो आसात त्यो आमी काडटात आतां जेन्ना हो ड्रॉ जालो 1 म्हयन्या भितर आयच्यान 1 म्हयन्या भितर तुमी तुमची लॉटरी घेवन ते प्रायज व्हरपाक जाय आतां अशें आसा की ताजेर तुमी लॉटरीचेर पळयलात की 2 स्कॅन कोड आसात एक स्कॅन कोड जो आसा ताजेर ड्रॉ मेळटलो दुसरो जो आसा तो कोणीय जर अशें आसतात की डुप्लिकेट छापपाक शकतात तर ती डुप्लिकेट छापपाक मेळना कारण तो स्कॅन कोड जो घातला तेजेर सारकें कळटलें आमकां डुप्लिकेट छापल्या काय ना हें कोणाक सांगता तुमकां न्ही तर जे कोण आसात तशे अनवॉन्टेड जे आसतात त्यांच्या खातीर आसा की बाबा आपूण डुप्लिकेट व्हरतलो आनी 5 लाख घेतलो तशें जावचें ना कारण ताका आमी सेक्युरिटी प्रोवायड केल्ली आसा त्या प्रमाणे तो दुसरो जो स्कॅन कोड आसा तो आमकां कळटा की ही लॉटरी खरीच आमी छापलेली आसा तेन्ना 1 म्हयन्या भितर तुमी ही लॉटरी विनर जे आसात तांणी ते व्हरपाक जाय 1 म्हयन्या उपरांत कारण प्रत्येक कडेन हो रूल आसा की 1 म्हयन्या उपरांत तुमी ते प्रायज क्लेम करपाक शकना कारण ताजेरूय आमी ते बरयल्लें आसा तेन्ना लक्षांत दवरात तुमी जांकां कोणाक लॉटरी दिल्ले आसात त्यो तुमी तांकां ड्रॉ धाडात हो ड्रॉ जो आसा तो हांगाय आसा आनी आमच्या ग्रुपाचेर आमी घालतले तेन्ना आमचे लिंक जे आसा ते रोखडेच तुमकां मेळटले तो हे सगळे सेट घेवन वायफाय ज्या जाग्यार आसा थंय वयतलो आनी मागीर ते लिंक धाडून तो ड्रॉ तुमकां जो आतां आमी पळयला तो तुमकां पळोवपाक मेळटलो तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं आयचो महाप्रसाद जो आसा तो आतां रोखडोच जातलो आमचे वारकरी माऊली जे आसात तशेंच हरिपाठ आसतलो आरती आसतली रिंगण आसतलें आनी ताचे नंतर महाप्रसाद आसतलो रामकृष्ण हरी माऊली आभार प्रदर्शन हांवूच करता वेळ जाल्लो आसा सर तुमी सगळे आयले ह्या देवस्थानाची
जे आमकां सेवा दिल्या सर, तुम्ही तुमचो वेळ काडून आयल्यात, ह्या ड्रॉवा खातीर हातभार लायलो त्या खातीर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे यूट्यूब निखिल जे आसा ते क्रिकेटी खातीर लायव्ह रिकॉर्डिंग करतात, तांकां आमी चड आनी चड देव बरें म्हणटा. वारकरी माऊली सगळे आमचेच आसात, आमी आमचे आभार मानप नासता. परत एकदां आमी मेळटले फुडल्या वारीक, पूण ताचे पयलीं कार्तीक वारी आसतली. निखिल बाब म्हाका आतां 10 सांगलें आनी 11 तो पावला अशें संतोष माऊलीन सांगलेलें आसा. आनी लक्षांत दवरात, सावड्ड्या आमी कार्तीक जी एकादशी आसा थंय वारी दवरल्या आसा. काकोड्या जें विठ्ठल मंदीर आसा थंयच्यान वारी पंगिरवाळच्यान वचून सावड्ड्या 300 वर्साचें विठ्ठल रुक्माईचें मंदीर आसा जें दुधगळा सावड्ड्या दत्तवाडी हांगा आसा. थंय वयतले आनी थंयच्यान दुलबानगर आमचो भानुदास माऊली थंय विठ्ठल मंदीर आसा, थंय तेजी सांगता जातली आनी थंय त्या दिसा महाप्रसाद आसतलो. तेन्ना सावड्डेकरांच्या वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक निमंत्रण दिता की कार्तीक एकादशी आमी अर्द्या दिसाची वारी जी आसा ती आयोजीत केल्ली आसा. तुमी जरूर येवचें. आनी इतल्यान आयचो हो ड्रॉवाचो कार्यक्रम सोंपता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद. रामकृष्ण हरी माऊली. रामकृष्ण हरी सर. येस, देव बरें.